कशें म्हणल्यार मेंटेनन्स म्हणल्यार एक व्हडलो एक टास्क कसो, कित्याक जे पळय पेशंट्स आसा तांचे sometimes they just get overworked or maybe they get paranoid for some reason or the other. कितें तरी जाता तांकां आनी वयता फोडटा, जावं कितें टॉयलेट जावं फोडटा, नाजाल्यार आरशे फोडटा, नाजाल्यार आनी कितें फॅनाचेर कितें मारता, फॅन मोडटा, स्विचीस धाडयता, ते सगळे आमकां ऑन अ डेली बेसीस पळोवचें पडटा. आयज केलें सारकें, फाल्यां परवां परत वयचें पडटा परत तें पळोवपाक. सो मेंटेनन्स कॉस्ट कितलोच जाता ते आतां मेंटेनन्स कॉस्ट आतां कशें रिकवर करतले आनी कशें कितें करतले ते डॉनल्डान सगळे आख्खें हिसकून सगळें सांगलां, सगळें सारकें एक्सप्लेन केलां वेर इट इज गोईंग ऑन. म्हाजो इतलेंच म्हणणें, यू कॅनॉट हॅव इंजिनियर्स इन GMC टू लूक आफ्टर पेशंट्स. यू रिक्वायर नर्सेस टू लूक आफ्टर द पेशंट्स. You cannot have engineers running some art department. You cannot have, completely topsy-turvy world. You have to have people, as Bosco sir has said, empathetic people. Now, for God's sake, you are running a social welfare department. A department that is connected to society. And if you are going to have, तुम्ही तो तुमचे लागी तर ते असले empathetic, असले humanity, if they have humanity concerns, then those people should be employed in social welfare department, correct? You cannot have anybody else there running it. People who are connected to humanity, people who are understanding social welfare. There are schemes, there are what do you call that? Even in the university you have humanity studies. Those who have done humanity studies, please, for goodness sake, आमच्या मिनिस्टराकडे चीफ मिनिस्टराकडे मागता, जे पळय मनीस सारके शिकलेले आसा with humanity, even if you can bring some nurses and putting them in the social welfare department, I think it will make a lot of sense, because these administrators who are sitting down there probably don't understand what humanity is. Probably they don't understand what concerns of people with unfortunate deeds are. We have people who are not looked after properly. That's why they have come on the streets. So tanche pe je concerns asa, the concerns are huge. You cannot just take them to the GMC, or you cannot take them to IPHB and sort out their problems. They are huge. They suddenly blow off their mind. So this is something that has attacked their brain and remained in their brain for so long. So it is not something that you can go to the mechanic and say, Baba, माझे engine overall guarantee पडा. तसं जायना ते. So मागता आमच्या CM कडे, please bring people who are connected to humanity into the social welfare department. Please bring empathetic people as directors of your departments. If you don't bring this thing, this department will never function. आणि ते सुसगात आहा, आपणाची सॅलरी घेतात ते सुसगात आहा. अरे बाबा, तुम्ही येयल्या कित्याक ह्या डिपार्टमेंटाक कामाक येयल्या कित्याक तुम्ही? Disability Commission or wherever it is, social welfare department, or concerned with people with mental illness. You have to have people who are connected to their field working in departments like this. That is my only request to the CM and to the Minister Subhash Phaldesai. Thank you. जे आता सरान जे सांगले त्यांनी इन्शुरन्स केला की बाबा आम्ही ते बजेटीन घालतले, पुढे ते बजेटीन घालून ते पास करून घेतात. ते आमकां तशें जाल्ले आमकांय जाय. जर ते जायना जाल्यार सरान सांगलां थंय फुडें आमकां ते घेवचेच पडटले स्टेप. कित्याक डेली जे आमचे खर्च आहा तांकां हॉस्पिटलान व्हरपाचो जावं तेंचें जेवण तें म्हाका खबर आहा. हांव जाणा हांव कितें करता तो, जर कोणाक पळोवंक जाय खंयच्या डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी येवन आमच्या घरान पळोवंक शकता. डेली आमी सकाळीं 6:30 उठून अरेंजमेंट करूंक जाय, गाडयो अरेंज करूंक जाय. 5-6 गाडयो डेली जाय आमकां हॉस्पिटलान व्हरोंक. हांव केन्नाय चिंत्ता की बाबा आमकां कोण डॉक्टर गव्हर्मेंटान दिल्लेले धाडून आमच्या घरान तांकां चॅक करून जाल्यार आमकां चड इजी जातलें. मात तें जावंक ना, आनी तें जातलें फुडें काय कितें तें म्हाका खबर ना, तें पळोवचें पडटलें. मात आतां जे सिच्युएशन आमचेशी आहा, जे आमकां डेली वचोंक जाय, पेशंटाक घेवन वचोंक जाय म्हणजे वचोंक जाय.
कित्याक IPHBन वचत IPHB रेफरन्स दिता GMCन दुसरे दीस GMCन वचोंक जाय. GMC म्हणटा हो आपलो पेशंट न्हू ताका आनी कितें प्रॉब्लम ब्लड टेस्ट करूंक जाय एक्सरे काडूंक जाय CT स्कॅन करूंक जाय म्हणजे तुका एक म्हयनो एकट्या पेशंटाक घेवन तूं हॉस्पिटलान भोंव फक्त घेवन भोंवपाचें डेट बाय डेट 7 दिसांनी 3 दिसांनी घेवन वचोंकूच जाय आमकां. आनी हो प्रोसेस आमी एकट्या मनशाचें सांगता तुका. हे जर आमी जर 10-20 जाणांक एकदां डेली आमी घेवन वयता डेली पेशंट आहा आमचे डेली अपॉयंटमेंट आमकां शेड्यूल करचें पडटा धाडचें पडटा आनी जे आमकां त्रास जाता ते आमकां खबर आहा. आतां जर डिपार्टमेंट कोण आहा सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आनी डिसेबिलिटी डिपार्टमेंट आनी वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट तांकां जर केन्नाय पळोवंक जाय कितें जाता न्हू तेंच्यांनी येवन पळोवचें कळ्ळें न्हू. डेली कशें चलता दोडी हांकां न्हांवपाक व्हरोंक जाय आनी घरान कशें सिस्टम चलता घर कशें साफ दवरूंक जाय कितें जाता तें इतको मॅन पावर जावं हें काम करपाक 200 लोकांक पळोवपाक 5 जाण 10 जाणां कडेन काम जायना. एका घरान आमकां 6 जाण जाय हांकां पळोवपाक. लेडीज होमाकूच थंय आमची एका घरान 10-12 जाण आसतात 12 जाणांक पळोवपाक आमचे कडेन 4 नर्सीस आसा 4 नर्सी केअरटेकर आहा. सो हें सगळें करपाक इट इज नॉट इजी. तर डिपार्टमेंट खंयचें आहा तांकां दिसता बाबा हें सगळें अशें चलता हेंचे कडेन जातलें तेंच्यांनी येवन पळोवपाचें जाय तेन्ना येवन पळोवपाचें. आमी रेडी आहा आमकां नोटीस धाडपाचें आमी आतां चॅक करपाक आमी रेडी आहा दाखोवपाक सगळें ब्लॅक एंड व्हायट. आमी काय अशें हें करिना बट तांकां व्हरना हॉस्पिटलान हे वता सगळें फायलींची सगळ्यांची फायली रेडी आहा मेडिसीन रेडी आहा सगळ्यांचे सेट रेडी आहा आमचे कडेन ते आमी रेडी करता. आमचे डॉक्टर्स आहा जे 2 डॉक्टर आमचे एक लेडीज होमाक पळयता एक जेंट्स होमाक पळयता ते डॉक्टर्सूच फॉलोअप करता. सो डॉक्टर्स आमकां खंयचो हॉस्पिटलान वचोंक जाय कितें वचोंक जाय तें फॉलोअप जाता. सो हे सगळें घेवन आमकां जे त्रास जाता ते आमी फ्रस्ट्रेट जाता इतकें. आतां सर डॉनल्ड सर आमचो तो सगळें पळयता फायनान्स. आतां तेजे कडेन सगळें आहा ताका खबर आहा बाबा पयशे खंय मोडूंक जाय कितें मोडूंक जाय तें ताका खबर आहा. आमी आमचे कडेन पयशे येयले आमी डेली मोडटा मात ताका तें हाडपाक जाय खंयसून कितें करूंक जाय तें ताका खबर आहा तें म्हाका खबर ना. म्हाका घर कशें चलोवंक जाय आनी कशें वचोंक जाय आमकां खंय व्हरोंक जाय हॉस्पिटलाक कशें व्हरोंक जाय तें आमकां पळोवंक जाय तें आमचे कडेन आहा तें म्हाजेशीन आहा म्हाजी टीम आहा म्हाज्या टिमा कडेन आहा. ओके सरान कशें सांगलां आमी फ्रस्ट्रेट जाता कित्याक सांग तो जर फ्रस्ट्रेट आमी फ्रस्ट्रेट जातले न्हू. म्हाज्या अंडर 25 जाण कामाक आहा केअरटेकर 30 जाण आहा सगळ्यांक पेमेंट दिवंक जाय न्हू. पयशे आमच्याशी येना जाल्यार कशें जातलें फुडें जावपाचें ना. सो तेजें अंडरस्टँडींग सामकें आहा आमचें अंडरस्टँडींग सामकें. आतां हितून सरकार CM सर सुभाष सर हेंच्यांनी ऑलरेडी सांगलेलें आहा जर ते डिपार्टमेंट करिना भितर आमचे प्रॉब्लम कांय न्हू ते डिपार्टमेंटान चिंतूंक जाय बाबा ते फुडें तेंचें कशें करूंक जाय. तांकां जर दिसता कोणाकूय तेंच्यांनी एनी टायम येवपाचें आनी आमचे इनमेट्स कोण आहा तांकां चॅक करपाचें. ठीक आहे सांगता थँक्यू. डिपार्टमेंट कित्याक करना काय दिसता तुमच्या कामाक? गुड क्वेश्चन सर.